ಅರ್ಕಾಂತು ಕಾಸುಮಿ ಅಂಚಿಸು ಹೊಗಳಾಪ್ತು ಕಾಸುಮಿ ಅಂಚಿಸು ಮೋಗಾಳ ಬಾವು ಪಿಣೇನೋ ಬಾಪು ಫ್ರಾಂಕ್ಲಿನ್ ಅನ್ಕರ್ ಚತುಂಕಾ ಮೋಗಾಚೆ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಹಾಲೆಲುಯಾ ಆಜ್ ಅವೆ ತುಂಬಾ ಲಾಗಿ ವಾಟ್ಬೋದು ಯೋಸ ಸಂದೇಶ ಸದ್ಯಕಾಳಸೋ ಸೋವಿಸೋ ಐತಾರ ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ಚಿ ತಾರೀಖ್ ಇಕ್ರಾ ಇಂತಿನಿ ವಸ್ಪಾ ಮಿನಿಯಾಳ್ಯಾ ಅನಿ ಐತರಚಾ ಬಲಿದಾನಕ ಆಮಿ ತಯಾರ ಜಾವ್ಯಾ ಆಮಿ ಮಾಗಿಯಾ ಸರ್ವಿಸ್ ಬೋರ್ಡ್ ಬಾಪಾ ತುಕಾ ಅರ್ಧ ಹೊಗಳಪ್ಪನಿ ವಾಕಾಣಿ ದಿತಾ तुझ्या नावाक महिमा दिता आयच्या दिसा तुजी सुवार्ता परगट करचे वखदां सगळींच्या जाणवायेन तूं आमकां बरो तुज्या पवित्रत्म्याक आमच्या वयर पाठाय जशें आमी कितें वाचतांव तें समजा सारकें आमचे काळजमना उगाड आमकां परिवर्तन दी पवित्रपणान जिवंक उरपा दी हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन मुगाळ भाव भयणीन आज तीन वाचपां आसात पयलें वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें दुसरें वासप सान पावलून तिमोथी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें आनी तिसरें वासप लुकासो वांजेल 15 आवास वड 31-32 वेची पुताची वपार निर्गमन पुस्तकांतले वासप आवास वर 32:57 13-14 एक्झोडस चॅप्टर 32:7-11 13-14 तेदना सर्वेस्वरान मैजेक म्हळें आतांस सकला देव कित्याक तुवें इजिप्तांतली भैर काडली बर्जा पातकान पडल्या आनी जिणें म्हजो तिरस्कार केला हांवें तांकां दाखयली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या पेटिल्ल्या बांगराचें वासरूं करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या तांणी म्हणा ओ तुजो देव ए इस्रायला तुका इजिप्तांतलो भैर काडलो तो सर्वेस्परान मैजेक म्हळें ही पर्जा कितल्या धरून काळ जाची म्हणून हांवें पळयलां म्हाका म्हजे इतल्याक सोडू म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्रास येतलो पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो मैजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हणें सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवत आतां तुवें इजिप्तांतली भायर काडले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटसो करताय तुज्या सेवकासो अब्रहमासो इसाकासो आनी जकोबासो उडास दवर तुवें तुज्याच नांवान सापूत घेवन तांकां बसयल्ली आकाशाच्या नखेत्रा बरी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयल्लो हो सगळो देश तुमच्या संततीक हांव दितलो आनी सदां काल तो तांचे दायज जातलो देखून सर्वेस्परान आपले मन बदलिले आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवचिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना अंतर्गीत किर्तन 50:1 श्लोक हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी येतलो हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी येतलो खकुळदारा देवा म्हजी काकूळ कर भोवकण वळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पोसून काड दू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकलांतलो हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी येतलो एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा आनी नव्यान एक धड मन म्हजे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका तुजो पवित्रत्मो म्हजे तावन काड बरी नाका हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी येतलो सर्वेस परा उगड म्हजे वोण आनी म्हजे तोंड तुजी कीर्तना वाडू देवाक मानवता ते बलिदान जावन आसा एक काल तें काळीस वय दुखेस्तनी काल तें काळीस सर्वेस परा तूं तिरस्कार करसो नाय हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो हांव उठतलो
Ani muja bapa shi vetolo. San Paulu în Timotei bărăilea, părilea pătră întleoasă. Avas vor e ori barata în sătra. 1 Timotei chapter 1, 12 to 17. Bama bărinino, he kam guru cu măcă bol dille am ce sumie Jizu Krista ca un din vasta. Tane măcă vishvasi mun lecun taso sevak nemlelea ca un taka har gandita. Adi ave taci din da ulo un taka duc dun akman kello. Bavarta vine aso nenar ponan ave tașe kelle de kun tane muja vire ca cultu da keili. Jizu Krista de astlelea bavarta ani moga barabar am ce sumie ce curpa mujete in dar alma pan votli. Dubau nasta saruani manun gimce in sate he. Patkian saruan diu cu Jizu Krist sonsari ailo. Ani patkian mitor lo voilo, poilo patki aus. Pono maka kakultu labo karan clens. Jizu Krista ga mujete in apna ki vishesh susmikai dako unso, poilo sandar bomenche pasot. Ani ta cer vishvas dovor no sastate jivit zortele saruanka havie ca dek zaun ce basot. Sastna charaya ca amar adrash ani aklas deva zauman ani maima sada sarvada amen. Sarves porak jai jai. Krista te in soplo sosar deva napna lage raji zai sokela. Hi buri ca bar porgat ce maniar pono am ce tabe nu sondila. Sarves porak jai jai. Luca parmane Jizu Krista ce șubu arta, avas vor 15 vor 1 ton 32. Luke chapter 15 verses 1 to 32. To vodo, sabahar sunka garani patki, Jizu ce șikod ai kongu ta ce sarși vetale. Hempodo no, farijeu ani shastri apna itleak ashen purpuron ko lagle. Ho manis patkhyan gheta, ani tanche sangata jongi jouta. Ya sandarbhar jisun tanka hi vapar sangli tumche mode kon to apna aslela 100 bokryantlo ek sukon vasat zalyar baki che 99 aranyant sodnu sukon gelya bokryak to mela sar sudunu vasa sona to meltas santosantaka aplya khandar ghalna to gara hatta aplea istangani sezarang apo nu to munta. Muja sangata suntos pava. Kitiak? Muzo suko nu gillo bokro maka mello. Hautunka santa pachata pachi gărz natalia. No ono initi vanta pras. Pachata bogun jini bodal telea e patkia cera sargi sard suntos zatolo. Tashens. Kon tistri apna lagi aslelea. Da nanyantle ek bai poda zalya. Divo peto no gharak saron marna te mela sar satrayana sudina zait. Te meltas aple istinyank ani sezarnik aponti munta. Muja sangata suntos pava. Kityak bai poda le nane maka mela. Tashens au tum ka santa. Patra krodun jini bodal telea. Ek patkya vishant sargi devache dutu suntos pavtale. Uprant to sangi laglo. Ekle manushak dog putu asle. Tancha modle daktyan aplya bapai lagi ashemane. Baba, muja vantyak yon so asti so hiso makadi. Ani bapain tanka ast vantun dili. Sărdis gelenat. Dăptea putana ple ast bădi pura vicle. Ani merlolo dudu geunu, topui și le gaua băir sărn gelo. Uprantei măstin giun tane dudu pura vibad gelo. Tace lăgi astrele săgle hogda un cabar zătăs. Te-a gaua antă e că cătin ducol porblo. To vod aplea hatant kainc nastana to vod ađsanen sampodlo. Dekun, osun te gaunča eklea bat karagar to kama akravlo. Tane aplea, tane taka aplea šeta batan dukram sorong dhadlo.
दुकरानी खंयच्यो सांगो पुणी कावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळ्याचे मनीस ददोशी खावन जिवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. पूत घरा तावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचे काळी सुरसुरले. धवून वचून पुताक ताणें वेग मारली आनी तसो उमो घेतलो. तो व्हड पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगें लागलो, वेगी वचा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडन ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडन मारा. आमी खावन जिवन गम्मत मारया, गम्मत करया. कित्याक म्हजो पूत मोरून पावल्लो तो आतां जिवांत जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्तासो धाबाजो सुरू जालो. हेणे तसो व्हडलो पूत शेतांत आसुल्लो तो पाटी येवन घरा सरशी पावताना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. चक्रा मदल्या एकल्या कापोवन कितें गजल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला, तो शबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तो व्हड तसो बापयस भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय इतलीं वर्सां एक गुलामा वरी तुज्या खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजे उतर हांवें मोडूंक ना, तरी म्हजे इश्ट सांगाता गम्मत मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकड्याचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवान ताचेर विबाड केल्लो, तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताच्या खातीर पुश्टी पाडको मारायलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोरून पावल्लो आनी आतां परत्यान जिवान जाला, सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावाक भयणीन आयसो संदेश स्पश्ट आसा. विचिप ताची ओपारस आमकां हांगा दाखोवन दिता, देव आमचो कितलो मोग करता गे म्हणून. चार विशय तुमी आजमतीन दवरी जाय. देवान हो संवसार संपूर्णयेन रचलो. गॉड क्रिएटेड अ परफेक्ट वर्ल्ड. देवूय लोकवन संपूर्ण तेली सृश्टी माडिद. पातखान सर्व नाश केलें. सीन डिस्ट्रॉयड एवरीथींग. पाप एल्लवन नाश माडित. जेजून सगळें सारकें केलें. जीजस सेट्स रायट्स एवरीथींग. येसू एल्लवन सरीदुगीसीद. सो तें त्या जेजूच्या नांवान आमी कितें मागतांव तें आमकां जेजू दितलोच. वॉट एवर वी एस्क इन द नेम ऑफ जीजस is going to grant us. Yesuvina namadalli yenu kelidaru adannu namage koduvaru. As sabar sana santad, father mujhe kathir maga mustutya sava maka whatsapp acher facebook acher amcha team ak ya bazilikant purna shatand retail centrand dadtat tumi email arani pun as garje chhe kite tum uda asa sa zalyar marta ani mori ek jesu sagle mori en garje so wanto isun kadlo. आज क्रिस्ती भावार्थांत गरजेचो वांटो कितें गे म्हणलें जेजू दाखयता. आनी तो जावन आसा पाश्चात्तापावन देवा ते फाटी येवचे.
Azi am catolica, am cadat upadesa sat, sat sacramenta sat, ani povitr să mece și coura sa, dotorna sa. Ami, toate buticite zata naua, matra bautismul gheona stat, Igor Gigosanat, cum s-a zainat, mi s-a cebălit de anaca, deoa ta un poi sa sat, tânci gât, vici putavorizatele. Ani tori abunosu sarki, I am perfect and others are not perfect. Tăși cinci așa, te-am algărea putavuri. Azi, tânce doganci jivită de sukice. Am că tidvita bapu, tidvonu bodla vane că e caucas. Tărmă că ce bău bădini no, ai s-o sândeș ami pădău ce înzălăr. Păi le vas, pantă tu mi-ai căl înzălăr, Israel porza. Te-va virod etat. Pată acumulăr de-va virod vece. Dacă te rezam Paul am ca sânta, Roma garabarele împătră, tisru avăsuar, tevis, Roma garabarele împătră, sova avăsuar, tevis, patcaci muzuri morana. Jizu tăi am ca surkece în jivit, ea dărmart, așiruad, să mrăkșan, soluvana sa. Tăr, angă, pâile mă să pite zătă, Israel părge ce, pată, kite gimlea vășată, mi-ai comenta. Sărvesc părătă, s-o rageta, kite rageta gimlea rădă. Te washroom petta am ca calita sa ingadit moiche oir dongra kveta ani deval devala gnule ita subar dis to sakal devone na sadis tis thoda arona lagite etat ani sakal bangar ottu galne ek washroom petta am ca calita sa ya lokani devachi pariksha keli astanka dur sochana ka ami devachi pariksha kartaungi kartau Mă cădii tăsă, am jins, kitleșin, kristau, bau, bauda. Așa, vasurul pete ce mălăre, mate, mantra, kani, shakuna, taita, aja patlea în pădă năsă. Doam tunii ră, jio năsă. Nisa deva gânegar căr năsă. Jata că băl memun aja patlea în dăunte așa. Azi, amii vasurul petele alea te-a vecti gării zătă. Nii deva gătă-i răgătă. Ia nirgăman grântă-ntă, bari subitritină e morela. Moise deva clădia sulo pravadi. Ani deva an sangle Moise că servis paran sangle. Ii porza kitle darun kalza chimunu ame poleala. Poleia to malgoro putu darun zol. Dokto putu darun zol. Darun kalza chanka deva lagion zaina. Ami kite zai zai ami paschata pa chakalis. Ek nitar kalis ek nir mod mon maka rusundi e deva kirtan panna sani ek santa. Am ce calza bolon s-o dihiu. Te-a cătire, ii părza kitlea darun calza ci, mun ave părela, maka muge itleac sulu. Muzo kurodu tancer pet tolo. Tanka grași tolo. Punu, ta tuka avie kodu rastru kar tolo. Pulea, anga deva că tia loka ci ec avarășan mniet. Kitea kitani, deva că sune gar kela. Deva ce astitu sune gar kela. Răsările de-a vacă să te-a negargela. Te-a că te mânta tânga buru, itlens. Mâinge sunt tu că-i raștru gărtul, bără mâinge soarti zaina. Asta bar poti am ca am s-o soarta mi-e părăită. Hau, muge misom, muge pricin, muge mandir, muge center, e scăr. Na. Mâinge tău nu mi-și gonga să mâinge gite gărta. E subit de cânta rasa, am și-a kirta nea buca întu mi-e cartile arele. Tujhe porjici daya kartana, muzui mugdas kar deva. Tani ek vasru petle horeb dongrar. Tani vasru petle horeb dongrar. Ani moishe de modem porlo. Ani moishe de magne hai kalen deva. Tia katir, asam ka intercessori, ya magne ame kartau. Vinovode ce magne kartau, madhyastha prarthan kartau, garje ce. Moise de mântă părere, Moise în servis părere apărere a deva la ghi prartul mâne. Servis părere, tu ce odă săcte ne-ni bădu o tătă, tu e Egipta de băircădile de părge ce tu s-o crod ki te-a pătă să gărtai. Tu ce sevacan s-o Abrahama s-o Isaac s-o Jacoba s-o pădăscă. Tu e tujea snavan saput gheunul tânca băsăi leinengi, acă să ce necătră buri sântă tăvădăi tălom. Băsăi unul deșau nu ca sântă te-i gdi tălom. Ani sudan cal tânce dai să tălom. Chedala, Moise ce utăr deva n-ai căle. Biblia ca sânta, de cunu servis păr închite închele, servis păr ană muon bodlile, ani aplea loca ce tăne dădunche ujilitică astă dătlina.
पण एक मागण्याच्या व्यक्तीक सकत असा. आमकां संकश्ट येवंक पुरो, ते संकश्ट रावंक साद आसा की साद आसा? मागण्याद्वारे साद आसा. कित्याक मनशेन मागलें, काळजांतान मागलें, प्रामाणीकपणान मागलें. देव मेसू तो मनशेक सोलोमनान मागलें, जाणवाय दिली देवान. दाविदान मागलें, आशिर्वाद केले देवान. प्रावाद्यांनी मागलें, आमी मागया. म्हजे भाव भयणीन हांवाचे श्लोक सांगता, लुकासोसो तो श्लोक घेतला, हांव उठतलो आनी बापाचे फाटी वेतलो. आनी थंय सांगता, काकूळ दारा देवा म्हजे काकूळ कर, म्हजे गुन्यांव पुसून काड, तूं तूं म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर, म्हाका पातकाच्या चिखलांतलो एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. नव्यान एक दृढ मोन म्हजे थंय आसा कर, तुज्या दोळ्या मुकलो म्हाका पयस उडय नाका, तुजो पवित्रत्म म्हजे तावन काडून वरी नाका. डू नॉट रिमूव युअर होली स्पिरीट फ्रॉम मी. आमी पातकान पडटना तो पवित्रत्म निस्तेज जाता. आमी पातकाच्या वाटेन चलतना आमी पवित्रत्म्या दुखयता. सर्वेस परा उघड म्हजे ओंट आनी म्हजे ओंट म्हजे तोंड तुजे किर्तन किर्त गाणा वाडूं. देवाक मानू आतां तें बलिदान जावन आसा कालत्यां काळीस. वयी दुखेस्त आनी कालत्यां काळीस सर्वेस परा तूं तिरस्कार करचो न्हय. त्रास कितें आमकां आपोवणें तें दुखेस्त आनी कालत्यां काळीस पश्चातापाच्या काळीस देवा थंय आमी फाटी येवचें, आमच्या पातकी जिवितांतावन आमी सुटका जोडचें. म्हजे भाव भयणीनो, अशें सहा पावलो तिमोथी बरयल्ल्या पत्रान सांगता, जिजू कित्याक ह्या संवसाराक आयलो? जिजू ह्या संवसाराक आयलो पातकांक पातक्यांक सोडवण दिवच्या खातीर. आनी पयल्यान पयलो पातक्यांतलो ओड पातकी हांवस म्हूण तो ओळखता. आनी तो जिजूच्या त्या सोस्नेकायेचो आनी जेजू क्रिस्ताचे सोडवणेचो देख घेवच्या खातीर आमकां आपोवणें दिता. तर म्हाका भाव भयणीनो, आमी वेचीक पुताच्या वोपारीन पळयतो तीन वोपारी हांगा आसात. एक सुकोन गेल्लो बोकरो, भायर पडिल्ले नाणे, आनी सुकोन गेल्लो पूत, आनी एक सुकोन गेल्लो व्हडलो पूत. चार म्हूण येत आमी हांगा, पूण ते वेचीक पूत आनी ताजो भाव तातूंत येतात. कितें संदेश जेजू दिता हांगा तुमी पळोवचे जाल्यार रियका सुवार्थेंत जावं बरो तुमी हिलिंग पॅसेज गुणजोमचे पॅसेज ह्या संदेश काडल्यार तें एक निमाणें उतर जेजू आमच्या काळजाक लागचे म्हणून सांगता. हांगा कितें सांगता पळय, 15 वा वर्स वळसात भायर पडलो बोकरो. हांगा बोकरो इम्पॉर्टंट न्ही, संदेश इम्पॉर्टंट. आमी थोडी कितें कितें हेजे विशयांत सांगूंक येता. कित्याक जेजू त्या संवसारांत त्या गांवांत आसलो आनी बोकऱ्याचो हिंड ताणें पळयलो, भायर पडटना सोदून हाडटले हें कॉमन. गोवळ्याक बोकऱ्याचो मोग कॉमन. ताजो मोर तो देवाक आमचो मोग तो कॉमन न्ही, तो शाश्वीत. तुमकां हांवें मोग केल्लो शाश्वीत मोगान. आनी तो सांगता पळय, हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नातल्या. नोयनी तिवंता प्रास पळय, पाश्चातापाची गरज नातल्या. नोयनी तिवंता प्रास ते नोय बोकऱ्या प्रास सुकोन गेल्लो. म्हळ्यार कितें सुकोन गेल्लो? म्हळ्यार पातकान पडिल्लो, सांडुल्लो. तो देवा तो पयस गेल्लो, सक्रमेता तो पयस गेल्लो, सुकोन गेल्लो. नवोनय रिती वता प्रास पाश्चाताप बघून जिणी बदल केल्या. एक पातक्याचेर सर्गी सड संतोश जातलो. तर सरकार सड संतोश संसो पातकी परिवर्तन जाताना आमकां एकल्यांक हे आपोवण देव दिता पातकेचें परिवर्तन. आनी एकदा नाणें म्हणजे भायर पडलें एका स्त्री लागीं आसलें. तें नाणें मेळटना सामको आमच्या घरा आमकां जाल्लो अनुभव. पयले सुवातेर आमची घरां जनवरां आसल्यार हांवें पळयलां, थोड्यां घरां माजरां आसतात, भायर पडल्या तांकांचें दूख, जनवरां भायर पडल्यार जावचें दूख, या कुंकडां भायर पडल्यार जावचें दूख, कितें आसलें सकड हांगा नाणें जावं बरो. घरा भितर मदीं चैन पयशे खंय मेळना, तुमकां जावचें दूख तुमकां तें मेळटना तुमकां संतोश. जावं बरो थोडी सांतान थोन बाबा कडेन मागून तीन नामान मरे म्हणून हांव म्हाका मेळ्ळ्या म्हणटात. जावं ताची भोगत ताचो भावार्थ. हांगा कितें सांगता, तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडून जिणी बदलतले पातक्या विशयान सर्गी देवाचे दूत संतोश पावतले. तर सरकार संतोश केदळा जाता पातकी परिवर्तन जाताना. तुमी पळया मणयो भूक ज्ञान उक्ती ह्या प्रोवर्ब्स 28:13-28:13 जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना, जो ती वळखता ताका दया लाभता. 2000 हांव चिंतां तें 5 इसवेन देवान म्हाका हें उतर दाखयल्लें आनी आमच्या कथोलिकाक कुमसार जावं सांग म्हूण सांगलें. आनी कितलेशे जाणांक स्वर्थ परगट करतना म्हाका चड म्हणलें 2.5 वर्सां 30 वर्सां 20 वर्सां आमची कथोलिकां कुमसार जायनासतना आसलीं आसात. जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना,
जो ती वळखता ताका दया लागता. वन हू वाईट्स हिज सिन्स देर इज नो सक्सेस इन हिज लाईफ. वन हू कन्फेसस गॉड शोज मर्सी. ಪಾಪಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಿಟ್ಟುಕೊಳ್ಳುವವನಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ದೊರಕುವುದಿಲ್ಲ, ಅವುಗಳನ್ನು ಒಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಬಿಟ್ಟರೆ ದೇವರ ಕರುಣೆ ದೊರಕುವುದು. ಜೋ ಅಪ್ನೆ ಪಾಪ ಚಿಪಾತೆ ಹೇ ಉಸ್ಕೋ ಉನ್ನತಿ ನಹಿ ಮಿಲ್ತೆ ಹೇ, ಪಾಪ ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ಕೆ ಛೋಡ್ ದೇತೆ ಹೇ, ಪ್ರಭು ಕಾ ಆಶೀಶ್ ಮಿಲ್ತೆ ಹೇ. ಪ್ರೋವರ್ಬ್ಸ್ 20:13 ಕಾಣ ವಾಸ ಪಡಾಯಾ. ತ್ಯಾ ಖಾತೀರ ಆಜ ಆಮಿ ಪಶ್ಚಾತ್ತಾಪಚ ಕಾಳೀಸ್ ಗರ್ಜೆಚೆ. ಆಜ ಆಮಿ ಸಾಂಪುರ ಮಿ ಮುಸ್ತು ಮಗ್ತಾವ್ ಮಗ್ನ ಗ್ರೂಪಂತ ಸಾಂ ಪಂಗಡಂತ ಸಾಂಚ ಜೀವಿತ ಕಶ ಆಸಾ. आमी अनैतिक जिवितांत आसांगी, लस्टफूल डिजायरान पडून आसांगी, कामपणान बुडोवन आसांगी, अनैतीक चाटान पडून आसांगी, अनैतीक संबंदांत आसांगी. देव आमच्या मागणें आयकना. आमी बदल जायस, पवित्रपणा फाटी येजयस. तो ह्या जाग जावं दी, गोळी जावं दी, रिलिजियस जावं दी, ह्या संवसारांत तो कोणीय जावं दी, देवाचे नियम आमी बदलूंक सादसना, देवाच्या उपदेशा विरोध वसूंकी सादना. गेल्यार पातकच. हांवें केलें रे पातक, तुमी केलें रे पातक, पातक पातकच. ग्रेस्तान केलें रे पातक, दुबल्यान केलें रे पातक, दाविदान केलें रे पातक, व्यभिचाराच्या बादसाबा लागी ह्या दुबल्यान केलें रे पातक. थंय कितें जाय जाय, आमी देवाचो मोग मोगा पाटी येजय. त्या देवाक सुकोवन गेल्ल्या थंय त्या गोवळ्याक सुकोवन गेल्ल्या बोकरा ते असो मोग. त्या एका स्त्रियेक दानाणे ते नाणे मेळटाना जमलो, ताच्यो मोरता तो मोग. तो मोग विचित्र मोग, तो मोग ह्या संवसारा बरी मोग न्हय. त्या खातीर आमी सगळीं आमची लिथुर्जी आमी देवाच्या मोगांत जियोवचे. आमचें आराधन देवाचो मोग, देव आमचो मोग करता, शाश्वत मोग करता. आय हॅव लव्ड यू विथ एन एवर लास्टिंग लव. देर इज नो बाउंड्री फॉर हिज लव, इट इज बियॉन्ड बॉर्डर्स. ताका एक वय ना, ते वयच्या वर न्हय वर्तो जावन आसा ताचो मोग. आनी तेच विचित्र पुताचे ओपार येता आमी पळयता. हांगा विचित्र पूत कितें करता, हांगा जेजू एक कुटुंबाची एक ओपार घेता, कुटुंबाचें एक उदाहरण घेता. व्हडलो पूत आनी धाकटो पूत, धाकटो पूत चड काम करता, व्हडलो पूत मालगडो काम करता. धाकटो पूत घरा खावन जेवन गम्मत करता आनी खंय खंय ताजी मोत येता. ह्या काळार सोशियल मिडियार गेल्ल्या बरी, नाका जाल्ले 4 दिसांनी रात केल्ल्या बरी, तशें बापायला घेवन आसली सो इसो इसारता. ताका कश्ट कळीत नातलें, इसो काणी घेता आनी पिसो जाता आनी धांवता, गांव सोडून धांवता, गांव सोडून धांवता. मागीर भोंवता, कित्याक ताणें पयशे उगडायले, कळवंत लागीं गेले. म्हळ्यार अनैतीक जिवीत तो जियेलो, अन्याय अक्रम जिवीत तो जियेलो, वायट वटण्यास वयान तो बलिसलो. आनी आज वायट वटण्यास वयान बली जाल्यार अन्याय अनैतीक अक्रम आमी केल्यार ह्या आमी अनैतीकपणान पडल्यार कितें जाता, वेचीक त्या पुताची गत आमची जाता. आनी दुकराच्या बुडाक पावता म्हळ्यार कित्याक कोणाक, पातकाच्या चिकलाक तो पावता. आनी थंय तो हांव ताका वयर उखलूंक कोणा वरवीं सादना. थंय तो हांव वयर उखलूंक साद बापाच्या मोगाक. मात्र आज आमी कितलीय पातकी जावं दी, आमकां पाठी येवंक एक अवकाश बापाचो मोग, जेजूचो मोग. त्या मोगान तो आमकां आकर्शिता, तो आमचो आमकां पट्टून धरता, वेचीक आत्म्यान तो पट्टून धरता म्हणटा आमी. तर आज ताणें कितें केलें, ताणें 5 विशय ही रिमेंबर्ड, ही रिमेंबर्ड आनी रिपेंटेड, देन ही रिकन्सायल्ड, ही रिन्यूड इज लायफ, देन रिजॉयसींग. इंग्लीश भाशेन कोंकणी ताणें उगडास काडलो, स्मरण केलें. ताजे उपरांत तो संताप पश्चाताप पावलो, संदान ताणें केलें, बऱ्या वाटेन सन्मार्ग बऱ्या वाटेन तो जियेलो आनी संभ्रम थंय जालो. कानाडी भाशेन स्मरणे उगडास ताणें काडलो, दुसरें संताप पश्चाताप पावलो, संदान ताणें केलें बापाय लागी आनी सन्मार्ग बऱ्या वाटेन जिवंक ताणें निर्धार घेतलो. 5वें ताणें संभ्रम घरा जालो. आज हो संभ्रम लिथुर्जींत आमी आयताराच्या बलिदानांत आसतना तो संभ्रम सरकार जाता. आज कितलेशे जाणां मिसाक वसनात, कितलेशे जाणां मागणें करनात, देवाचें उतर वासिनात, तांकां देव ना. कंप्युटर मोबायलां सोशियल नेटवर्कांत देव जाला. आयतार म्हणल्यार निश्चें देवाक पयस करचें आसा पळय, आमच्या जिवितांत वेचीक पुता बरी आमी जावचे. त्या खातीर सबार जाणां आज चिंता त्या मोडान संवसारांत हांवें कितेंय केल्यार, एकंदरी भशेन सांगणी आसा, बेकू कण्ण मुच्ची हाल उकडी जाले यारिकू गोत्तागोल्ल आमता आल्ला. म्हळ्यार एक माजर दोळे दाखोवन तें चिंताय, कोणाक दिसना पूण सगळ्यांक दिसता. तर आज आमी कितें करता, आमचें घाणाचें जिवन आसा गी, घाण पडलां आमी जिवितांत, रोटन लायफ जावन पावलां गी. तर त्या कोणाक आमी आसा गी,
त्या कोणांत आसूं न्हू, पातकाच्या कोणांत आसूं न्हू, आमी मागल्यार कितें उपास त्याग केल्यार फायदो ना. आमचे भितर काळीज नितळ जाय जाय, आमी परिवर्तन जाय जाय. सो दीस संडे कॉल्स अस फॉर अ रिपेंटन्स. आमकां परिवर्तनाक, आमकां एक ट्रान्सफॉर्मेशन बदलावण्याक कोणें दिता. आनी ज्या खातीर तो बदल येता, तो पाटी येता, बापाच्या मोगाक तो पाटी येता. कशें? तो गोवळी सोदून येता बोकऱ्याक, बायल मनीस ते नाणें सोदतना संतोश, ताज्या की व्हर तो संतोश, पश्चातापावच्या पुता बापाचो मोग म्हूण येता. आमी बाप ताका कितें सवालां विचारना, पटलून धरता, उत्तम दोतलो घालता. म्हळ्यार कितें? तुजें पवित्र कोण तुका पाटी दिता. ही वील गीव युअर होलीनेस बॅक. इवन दो यू आर कमिटेड ए सीन, तुवें पथक केलाय जाल्यार जावं मरो तुवें विचाराचें कलेय पथक, त्या पथका तो संपूर्ण दुनितळ करता, तुका नवें करता. ती सखत खुमसाराक आसा. आमी कोरगोवन बसो जाय म्हूण ना, रोडोवन बसो जाय म्हूण ना, कित्याक देवाक ती सखत आसा. आनी त्या खातीर आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणी न्हू, देवाच्या मोगाक तो पाटी येताना पवित्रपणाचो दोगलो ताका मेळटा. मुदी म्हळ्यार तो उडयलें ताजें हक्क ताका पाटी मेळटा, देव दिता. तशेंच आनी संभ्रम, एक व्हड जेवण तो तयार करता. खंयच्या संभ्रमान ती दोगलो, मोदी आनी जेवण, म्हळ्यार कितें अर्थ? आज आमकांय तें जेवण ताणें तयार केलां, जेजून सवार पोटी तेजे ओपारीक सांगलां. आपयल्ले येना जाल्यार वचून रस्त्या देगेर नासले नाका पण हाडटले. म्हळ्यार इस्रायल परजेक तो सांगते आसा, आमकांय तो सांगते आसा. आमी चितू पुरो आमी बौतीस घेतला, ल्हानतावन आमी क्रिस्तांव, एका फिरगतीक शिरवल्ल्यांव, आमी वर्सावार अंतिके बांदतांव, हें सेकेंडरी. आमचें जिवीत कशें आसा? देवाक गरजेची वंतिके आमचें जिवीत, काणीक आमचें जिवीत, काळीज मोन. आमी देवाच्या मोगान जिवंक आसा. आनी कितें जाता? पळय देवा सांगात आसुल्लो, बापाय सांगातात आसुल्लो व्हडलो पूत भूत जाता. धकटो पूत घरा येताना तो इसारता कितें आस गम्मान, ताका सांगूंक ना, तो काही इतलांत आसुल्लो. आनी तो सेवाक सांगता तुजो भाव पाटी आयला, गम्मात चलते आसा ह्या ह्या कारणा पासून. आनी पूत येवक आयकना, पूत बापाय लागीं वाद करता. वाद करसो लोक आसा ह्या संवसारांत. सुवार्थेंत मिसावांत भावार्थान वाद ना. हांगा आमी मोगान भावार्थान देवाच्या उतराक कल्तीमान घालचें. आनी तो घरा आसुल्लो तोय आनी एक विचित पुता बरी जाता. बापाय सोडनसो पळयता, पूण बाप भैर येता. बाप ताका सांगता रे तो मेल्लो, जिवाक जाला, मोरून पावल्लो. म्हळ्यार पातकाची मजुरी मोरण. आज तो आस्ती खातीर, इशा खातीर येवना, वांट्या खातीर येवना, तो पश्चातापावो नवो जावन आयला. तर एकलो नवो जावन येताना नवो जावन स्विकार करचे मोनी आमच्या घरा आसा जाय. थोडे फुडें बायल सांगो बरो गोवा काम, तूं पयलें काल आसलो दावर सांगले म्हाका उत्तू ना गे, बैल सांगो बरो हांव तूं कोणा उठो आसले म्हाका उत्तू ना गे, अशें बरो खिणची उतरां सांगची न्ही. त्या खातीर वेचीक पुताच्या बदलावणें सांगता. घरा आसल्या व्हडल्या पुतांनी बदलावण जावंक आसा. एका घरा बदलतना उरलेल्यांनी बदलूंक आसा. त्या खातीर आमी दारूण काळजाची जावची न्ही. मोगाच्या भाव भयणीनो संदेश स्पश्ट आसा म्हाका हितून कांय. एक घडीभर आमी मागया, दुनियात काळजाचे दवरा. तुमच्या काळीज आज देवाक समर्पण दिवया. खंयच्या त्या मोगाच्या पथकांत तुमी पडोन आसात? तुमी समो बरो हे सकड करतात, हांवूय करता हें पथक न्ही. थोडे फावटी तुमी कितें करतात? तुमकांच तुमी समाधान करपण घेतात. हे संवसारांत हें कॉमन पथक करनातलो कोण आसा, अशें करनातलो कोण आसा, तशें म्हणचें न्ही. देवासो आमी मोकरतांव जाल्यात, जिजूसो आमी मोकरतांव जाल्यात, ताज्या सडवडेच्या सालवासावाच्या त्या मिसावांत आमी आसांव जाल्यात. सोमियान आमकां दाखयिल्ली पवित्रपणाची वाट आमी स्विकार करूंक आसा. सैतानाक आमी पाठ करता म्हूण आमच्या बौतिस्माच्या भासोवणेंत आमी सांगलां, तर आमी खरी जैस. आज सर्वीस पुरो आमकां आशिर्वादान भरूं, पवित्रत्वाच्या सक्तेन भरूं, आमच्या उण्यापण तो पयस करूं. मोगाच्यो भाव भयणी, चिंता तुमी गांवांत परगांवांत आसात. तुमी जावं बरो थोडे फावटी अवकाश पोती गांवांत, पोतीन परगांवांत, पोतीन गांवांत, पोती परगांवांत अनैतीक संबंदाक, अनैतीक संदेशांत पडून आसात. कोणी विरोध पात्र करून आसात, कोणी पळयना म्हणून ड्रग्स, हेरोईन, गांजा पियोवणे, बिडी सिगरेट, पान पराक म्हणून तातूंत तुमी बुडोवन आसात. निळशी विदुरा वेबसायट पॉर्नोग्राफीक एडिक्ट जाल्यात. हजर ही एक आमकां वेबसायटान मेळटा, पूण आज आमी देवाक जागो दिला. आमी वेचीक पुता बरी सोशियल नेटवर्काच्या कोणांत, वायट वाटण्या सवयांच्या कोणांत, अनैतीकपणाच्या कोणांत लोळोवन आसा. घाणेत आलें आमचें जिवीत. पूण आज पश्चात्तापव्या, रेडी आमी.
सारे जल्ले तुम्ही तुमका काही ही गरज लागली असा त्या खुर्सामुळे ओसनो खुर्सा दर तुम्ही माका एक सुटावे कुम सार जाया कितली वर्षा झाली तुम्ही बोराय सुटावे कुम सार जाय नसताना कुम सार झाल्यार आमका हीलिंग मिळता इनर हीलिंग मिळता मोठी समाधान मिळता आमची गेल्ली कामा किते सकड अडकळे असा देव जैते वन करतो लोस ओ मुझो अनुभव सोम्या ह्या तुझ्या परजेचेर दहाय दाखय आत्मीक भलायकी कुडीची भलायकी मानसीक भलायकी तूं दिवंक शकताय आज इश्वरता तांकां नितळ करून दि तुज्या मोदी ग्रंथान तांकां तूं नितळ कर तुजी उत्तर वरवीं ती नितळ जावन दित तुज्या सत्य व नांव वरवीं ती आशीर्वादी जावन दित पातकाचे मजुरी मरण ताची पाडा समेत उमटून उडय पाश्चा आता तुजी कृपा दी पवित्रपणाची कृपा दी कुडीची मोतीची पिडा सकड जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान सोडण्या सोदी टच द लॉर्ड टच हील फॉर योर ग्लोरी जेजूच्या नांवान तुमकां जैत जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी जेजूच्या रक्तान तुमकां सोडका सर पदवी येतार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो बापो फ्रँकलीन सोजू शोमोगा दियेसीस म्हज्या खातीर म्हज्या मिसावां खातीर तुमी मागा म्हज्या मिसावांक तुमी फाटींबोय दिया तुमच्या मागण्या द्वारे तशेंच हो संदेश जाता तितल्या लोकांक तुमी वांटून घेया ती सुमियाच्या मोगार पाठी येवन दित सुमिया ते ती जियोवन दित सुमियाच्या उतरा प्रमाणे तांच्या कथोलीक भावार्थांत साक्ष जावन जियोवचे भाग तांकांय लाबो दे म्हणून आमी मागया आनी हो संदेश तांकांय प्रसार करया देव बरें करू